नमस्कार इष्टानो, तुम्ही सगळ्यांनी सोमारा दिसा ह्या आठवड्यान सोमारा दिसा ही बातमी पळयलाच आसतली. कितें म्हणून डेप्युटी सरपंच असॉल्टेड खंय. कामुल्ली डेप्युटी सरपंच संगीता परब एंड हजबंड वे एलिजिडली असॉल्टेड बाय लोकल नुबट फर्नांडीस आफ्टर द ग्राम सभा खंय. नुबट फर्नांडीस म्हणून कामुल्लेचो एक गांवचो भुरगो, तेणें खंय डेप्युटी सरपंचाक आनी तेज्या घोवाक धरलो आनी बडयलो खंय अशें एक कागाळ जाली. तेजेर FIR रजिस्टर जाली आनी ताका अरेस्ट केलो. तेज्या उपरांत दुसऱ्याच दिसा ताका कोर्टान प्रोड्यूस केलो. तेणी बेल एप्लिकेशन घातली आनी ताका बेल मेळ्ळी. सो ताका बेलीचेर आतां भायर सोडला 21,000 बॉन्डाचेर. कितें हे जेन्ना बातमी चल्लली तेन्ना सोशल मिडियाचेर व्हिडियो पंचायतीचे थोडे पंच घेवन सेक्रेटरी बीन आसलेलो दिसता तो, तेंच्यांनी एक व्हिडिओ काडलेलो की हो नुबट खंय ग्रामसभेक येवन असोच बोवाळ करता. प्रत्येक फावटी तेजे तेच भानगडी खंय येता ग्रामसभेक बोवाळ करता आनी म्हणटा खंय हें जांगना तें जांगना करून बोवाळ घालता. अशी तेंची कागाळ आसली. म्हटल्यार व्हिडिओच्या ते लोकांक सांगताले आनी तितूंतल्यानूच खंय ग्रामसभेकूय मातसो बोवाळ जालो आनी तेज्या भायर मागीर ही मारामारी जाली खंय आनी नुबटान धरलो आनी डेप्युटी सरपंचाक आनी तेज्या घोवाक धरून बडयलो खंय. सो इश्टानो, आमी मातशी चवकशी केली. चवकशी करून पळय जाल्यार हो बाब जो नुबट फर्नांडीस आहा तो तेंच्या गांवान एक मेगा प्रोजेक्ट येता इस्प्रावा म्हणून, इस्प्रावा कंपनीचो. त्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट तो झगडटा आनी ताका लागून हो सगळो बोवाळ असो बाय एंड लार्ज एक समज येयल्ली आहा. सो आमी आमचो सोद लायलो. तितूंतल्यातल्यान इश्टानो पळोवन घेवचे ह्यो जो दिसता व्हडलो एक प्रोजेक्ट तो इस्पावाचो प्रोजेक्ट आनी तो थंय दोंगराच्या वयर पठार म्हणटा, सडो म्हणटा पळय, थंय येता. ह्या अशा प्रकारचो हो पयलो प्रोजेक्ट थंय. आनी ते सकयल दिसता पळय ती गांवच्या लोकांची घरां. आतां ती घरां पळया आनी ह्या प्रोजेक्टाची स्केल पळया. ह्या प्रोजेक्टा विरुद्ध तो भुरगो झगडटा. आतां इश्टानो, आमी एक तुमच्या चड करून कामुर्लेच्या गांवाचो एक उदाहरण घेवया आनी तुमच्या गांवानूय अशेंच प्लॅनिंग आसा. बाय एंड लार्ज अशेंच आसा. कित्याक सरकारी ब्रोकरांची सरकार, रियल इस्टेटाचे ब्रोकर तुमी निवडून दिला तर असलेच कामां जातली ती. सो एक्चुली प्लॅनिंग कितें जालां तुमच्या गांवाचो आनी कामुर्लेच्या गांवाचो उदाहरण घेवन आमी समजया इश्टानो. सो इश्टानो पळोवन घेवचे हो कामुर्लेच्या गांवचो रिजनल प्लॅन. तो जो इस्पावा प्रोजेक्ट येता तो ते 172 सर्वे नंबराचेर येता. बाय एंड लार्ज पळयत जाल्यार हो सरावंडींग आसा नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप, सगळे ते ग्रीन दिसता ते वेव्स कशे, आनी हो वयर पठार म्हटल्यार सडो प्लॅटो. तेजेर ह्या प्रोजेक्ट हो पयलो प्रोजेक्ट 172. तेजे कुशीक आनीक कितलेशेच प्रोजेक्ट प्लॅन केल्लेले आहा. तो 10 मिटराचो ताका प्रपोज रोड दाखयता आनी तो प्रपोज रोड वयर दोंगरार येता आनी त्या प्रोजेक्टाक कनेक्ट जाता. आतां हो जो दुसरो रस्तो आहा 25 मिटर म्हणून दाखयला तो इश्टानो म्हत्वाचो. तो कित्याक म्हत्वाचो, तो भितरल्यांतल्यान जे धवे दिसता पळय तो सद्याचो रस्तो आनी हो फुडाराक वचोन खंय 25 मिटर जावपाक जाय असो रिजनल प्लॅनार आहा. आतां जेन्ना हे 25 मिटर जातलो फुडाराक आनी तो जातलो कित्याक तर रिजनल प्लॅनान जेन्ना एडिशनल सेटलमेंट एरिया ओपन करून दिली, ती एडिशनल सेटलमेंट एरिया जेन्ना लोक वस्ती वाडटली, गाडयो वाडटल्यो तेन्ना रस्ते रुंद जायत पडटले. आतां जेन्ना दोंगरांचेर येदे व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक लागले ते लिगल थंय जातल्यान तुमी पंचांक सायबा बांदता आपूण बांद रे पळोवया मागीर करून बांदून घेतल्यात पळय ती घरांचेर पयली गुळी येतली. आतां जी लिगल घरां आसलेली आनी ते 25 मिटराच्या लायनीक जी दिसताली पळय इल्ले स्ट्रक्चर्स, ते सर्वेच्या टायमार घरां आसलेली म्हणून ती लागला आनी ती लिगल घरां. तुमचे कागदां आसो नासो पूण सर्वे प्लॅनार दिसता हेजो अर्थ ते गोंय मुक्ती जावच्या पयलीं पासूनची घरां ती सर्वेक लागली म्हणून लिगॅलिटी मेळटा. पूण जेन्ना रस्तो रुंदीकरणाक ही घरां वयतली, कित्याक 25 मिटराचो रस्तो हक्क तेंचो दोंगरार जे रावपाक येतले पळय फुडाराक दिल्लीवाले बी तुमचे शेजारी नवीन हे तुमचे आमदार आनी पंच सरपंच जे आतां वावुरतात पळय जेंका लागून हे प्रकल्प येवपाक जाय म्हणून, तेंचे जेन्ना थंयसर लिगल स्ट्रक्चर्स येतले, लिगल बिल्डिंग येतले, त्या लिगली थंय फ्लॅटांनी रावंक लागतले तेन्ना तुमची घरां हांगासर वयतली डिमॉलिशनाक. तेन्ना तुमकां कोण आपूण इस्प्रावान तुमकां थंयसर बंगलो हे फ्लॅट घेवन दिता म्हणून कोण येवचे ना.
आनी त्या दृश्टिकोनान जर हो प्लॅनिंग जर आतां पळयत जाल्यार तुमच्या गांवांत नुबड एकटोच जागृत भुरगो आहा तर जेका फुडाराक कितें घडटा तें समजता आनी कोणाक कांय समजना. आनी जे आमचे धर्माच्या नांवान जे युद्ध करपाक तयार जाता पळय तांकांय सांगता त्या रस्तो 25 मिटर जेन्ना जातलो पळय त्या वाटेर न्हू कपेलाय आसा आनी देवळाय आसा, तांकांय बाधा जातली. मागीर कितें करतले? जेन्ना हे तुमच्या माथ्यार येवन दोंगराचेर वयर माथ्यार येवन आपले लोकवस्ती करतले पळय, तेंचे सोकपीठांतले उदक बीन जेन्ना पाजरून तुमच्या बांयन पावतले, तो खूब फुडाराचो विशय. आनी जेन्ना तुमचे भुरगे जेन्ना गांवांत म्हटल्यार आपलो संवसार मांडपाक जेन्ना तयार जातले न्हू, तेन्ना हे दिसपाक लागतले. पूण 25 मिटराचो रस्तो मे बी फुडल्या 5 वर्सांक जावं शकता. कित्याक एक प्रोजेक्ट ऑलरेडी येयलो, तुमचो पठार, तुमचो जो सडो आसलेलो, तुमचो प्लॅटो आसलेलो तो ऑलरेडी इन्वेड जाल्लो आहा. आतां आनी तुमकां प्लॅनानूय दाखयला खंय कितले सेटलमेंट आहा त्या पाठाचेर. ते जेन्ना येतले पळय लिगली तेन्ना ते डिमांड करतले. कोर्टान वचत जाल्यार कोर्टान तेंचे ग्रांट्स जातलीच, कित्याक हे एडिशनल सेटलमेंट सरकारान प्लॅन केला तुमचो गांव मोठो जावचो म्हणून. आनी आतांचो जो ब्रोकर मिनिस्टर आहा ताका दिसता हे सेटलमेंट एरिया तेजे दिल्लीचे जे क्लायंट्स आहा पळय तेंचे इन्वेस्टमेंटांक म्हणून ते तुमकां लागून न्हू, तुमची फॅमिली वाडटली म्हणून तांकां एडिशनल लोकवस्ती जाय पडटली म्हणून जो एक्चुअली प्लॅनिंग आसता ताका लागून न्हू. ताका दिसता तेजे दिल्लीचे जे क्लायंट बसला आनी हांगासर जे तेणी TCP बोर्डान जे ब्रोकर बसयल्ले आहा पळय तेजे सब ब्रोकर्स तांकां दिसता ते तेंच्या क्लायंटांक म्हणून. आतां ह्या परिस्थितीन फुडार कितें जातलो हे कोणी विचार करूंक जाय. हे निवडून हाडलेले ते लोकप्रतिनिधीन विचार करूंक जाय. पूण तेंचें कितें चल्लां, तांकां टँकर बिंकर घेवन दिल्लेले आहा हें आयकूंक येता. ह्या प्रोजेक्टवाल्यांनी उदक तांकां पावोवपाक वयर दोंगरार आनी कॉन्ट्रॅक्टाक कोण घेता, हेच खंय पंच बीन अशें आयकून येता. हे पंच आपल्या भुरग्या बाळांचो फुडार टँकराचेर अवलंबून करून दवरलाचो म्हटल्यार तेंचो प्लॅनिंग. तुमी कितें करतले? तुमच्या घरांचेरूय ते आळ येतलो मागीर फुडाराक. जेन्ना तो रस्तो 25 मिटराचो जाय म्हणून ते डिमांड घालतले पळय तेन्ना तुमची घरां जेन्ना बळी पडटली तेन्ना तुमचे भुरगे खंय रावतले? आपल्याच गांवांत इनलिगली बांदून रावचें पडटलें तुमकां. तोय बीन जागो उरलो जाल्यार तुमचो. सो इश्टानो, नुबर्टान झगडी केली तेजो आमी समर्थन करिना, पूण जें घडलें तेणी धरून डेप्युटी सरपंचाक आनी तेज्या घोवाक बडयलो म्हणून ती तेंच्यांनीच कंप्लेन केल्लेली आहा. हे तेणी केलें. तुमी कितें करतले? एटलिस्ट प्रश्न विचारा आपल्या आमदाराक बीन, मंत्र्याक TCP ते ब्रोकर बसला ताका विचारा आमचो फुडार कितें काय म्हणून. हो प्रश्न तुमी विचारपाक जाय. परत नुबर्टाच्या विशयाचेर येवपाचो म्हटल्यार तेणी केलो, आमी तेजो समर्थन करना, मारामारी बरोबर न्हू. पूण जेन्ना असो प्रसंग आतां गोंयकारांचेर येवपाक लागला, गोंयकार कितें करतलो हो प्रश्न आहा. विचार करा इश्टानो. देव बरें.